ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परसळटलें. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. किर्तन 30:4 वोळ 5. सोमयाचेर नदर घालूंक आमी तयार जावया. भोव पवित्र सक्रामेंतांत सोमया जेजूक आमी स्वागत करया. आमच्या दैवी गायना गितां बुकांत कंतर नंबर K8 पेज नंबर 151, पेज नंबर 151, हिम नंबर K8. म्हज्या देवा तूं सोर बरो. म्हज्या देवा तूं सोर बरो. रसनार म्हजो धणी खरो. सगळ्या काळजां मोग तुजो. हांवें सदां करूंक फावो मोगाक देवा तुज्या लागां. काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागां. काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलो म्हाका रस्तो म्हाका पोसलो. एक म्हजो आपरास असलो. येम कोणांतलो येदो रागलो. मोगाक देवा तुज्या लागां. काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागां. काळीज म्हजें तुका दिता. नियाळ करया सोमयाचे कश्ट, ताजें रगत, ताजें संकश्ट, ताजी दूख, ताजी भोग, ताचो विळाप आमी नियाळ करया. तुज्या रगतान तुज्या मांसान म्हाका पोसाय. व्हडा मोगान म्हजें खातीर खुर्सार मेलोय. सर्गांत दायजी म्हाका केलो. मोगाक देवा तुज्या लागां. काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागां. काळीज म्हजें तुका दिता. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांगलाय. त्या 3 खिळ्यांचेर उमकाळो नासतना सोमयान मारली ती बोब. खरंच जेजू थकलो, नित्राणी जालो, दोळ्यांक काळोख आयलो. ताच्या कुडी कितें जाता म्हणलें ताकाच कळलें ना. पातके आनी देवातान पयस केल्ल्या वेळार भोगचे आठाविटे सगळे ताणें आपणाचेर घेतले.
आनी ताणें बोब मारली, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. त्या घडयेंत हांव 7 उतरां त्या कुर्सार थावन तो उलयलो. वय बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण तें नेणा. समया जेजून आपल्या मोगाच्या बापाच्या वेंगेत थावन संपूर्ण तरान मेकळे जावचे तसलो अनुभव सुसून कारण जाल्ल्या सगळ्या मनशा कुळाची पातकां बगसून ताणें म्हळें, बापा तांकां बक्षी बापा ते कितें करतात म्हण तें नेणा. तितल्यार उजव्या कुशीच्या सराक समया जेजून म्हळें, पातक रडलेल्याक आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुंठांत आसतलो. आमी पातक रडोवन तर समी जेजू आजच ह्याच घडी आमकां पुनर्जिवंतपणांत वांटेली करता. आमचें पुनर्जिवंतपण आजच ह्याच घडये आरंभ जाता. आपल्या मोगाच्या शिसाक तो पळयता, मरियमायेक पळयता, तांचें दूख ताका समजता. आपणाच्या दुखा प्रास, आपल्या संकश्टा प्रास, आमचे दूख आनी आमचे संकश्ट जेजू पळयता आनी आमची बिरमो ताका आसा. देव कुरपाळ आनी काकूदार आमच्या पातकां प्रमाणे तो आमच्या लागीं वेवहार करिना, बगार आमकां तो बक्षिता. देखून आमी समेस्त तांची पातकां तो आपणाचेर घेता आनी आमकां एक अपुरब्याची भक्तीपणाची वाट तो शिकयता. मरियमायेक दाखयता आनी म्हणटा, पळय ही तुजी आवय. आनी मरियमायेक तो म्हणटा, पळय हो तुजो पूत. आमकां मरियमायेच्या गोपान समर्पण दिता, मरियेक आमकां समर्पण दिता. आनी उपरांत थंयसर तो म्हणटा, म्हाका थान लागल्या. आम्हा समेस्त ज्या आत्म्याची थान ताका लागली. सगळ्या मनशा कुळांत चरित्रेंत जल्मोन मरण पावल्यांची, आतां जिवन आसल्यांची माती आनी मुखार जल्मोन जियोनच्या हर एकल्याची ताका बिरमत मोग आनी दया आसली. आमच्या आत्म्याच्या साल्वासाची तान ताका लागली. आमकां सगळां ताचे थंय एकवटावन सर खस वळवळे सोसून ताणें म्हळें, संपतलें, जैत हांवें जडलें. आनी उपरांत आमकां समेस्तांक आमचे सर आत्मे ताचे थंय एकवटावन देवा बापाक भेटोवन दिवन तो म्हणटा, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा हांव ओपून दिता. ह्या जेजूच्या कुर्साचे वळवळे ते कश्ट आमी नियाळ करया. रक्ता घाम कोडत्या मार, कांट्या मुकुट कुर्सा भार, उक्ते घाई रक्ता जरी देखता जायना अनुपकारी. रक्ता घाम कोडत्या मार, कांट्या मुकुट कुर्सा भार, उक्ते घाई रक्ता जरी देखता जायना जर आमी क्रिस्तांत थंय मेल्या तर ताचे संगी आमी पुनर्जीवन जातल्या. ह्या करेजमाच्या दिसांचो शेवट जावन आसा सोमिया जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवन. पास्कांचें फेस्त म्हळ्यार सोमी जेजू आमचे खातीर मरणांतल्यान उतरोवन पुनर्जीवन जालो. ताणें ताच्या जिविताची उतरवणी केली. देवा बापान दिल्लें तें मिसांव ताणें करची ती उतरवणी. पातकी संवसाराक पवित्रपणा ती उतरवणी करचे खातीर सगळ्या मनशा कुळाची पातकां आपणाचेर घेवन कुर्सार मरोन मेल्ल्या मदें तो देवलो आनी बापान ताका पुनर्जिवंत करून उठयलो. उतरवणी ताची जाली आनी ताचे थंय आसा आमकां उतरवणी. पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव जोडलेली आमी पवित्रपणाक उब जाता. पवित्रपणाक नव्यान रचन जाता. समेस्तांचो आमी मोग करता, समेस्तांक आमी बक्षिता. देवाच्या मोगा खातीर ह्या संवसारांत
मोरोंक तरी आमी तयार जाता पूण देवाक आमी इन्कार करिना. देखून पळय सक्रामेंतल्या जेजू सवे आमचो वेळ करशीत आसतना आमी सम्याक म्हणया, सोमेस्त मनीस तुजीं भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपायेचीं म्हज्या बरेंच सर्वांक देखता राग मोसोर हगे सगळें सोडता. तुझी भुरगीं तुझ्या सारक्या सुरबायेची मुझे बरी सर्वांग देखता राग मोसोर हगे सोडता. मोगा देवा तुझ्या ताळीस मोशे तुका दिता. मोगा देवा तुझ्या लागता ताळीस मोशे तुका दिता. दोन्ही हात वयर करून परतून म्हणया, मोगा देवा तुझ्या लागता ताळीस मोशे तुका दिता. मोगा देवा तुझ्या लागता ताळीस मोशे तुका दिता. हालेलुया, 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 सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करता. आजून तो मोग हांव करीत आसा. येरेमिया प्रवादीचो बूक 33 वर्सर 30 आनी 1 वर्सर 3री ओळ. सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करता. आजून हांव तो मोग तुका दाखयत आसा. येरेमिया प्रवादीचो बूक 30 आनी 1 वर्सर 3री ओळ. बोपूय सक्रामेंतांत हांव स्वामी जेजू म्हणटा, हांव तुजो निरंतरी मोग करनासा. आज प्राचिताच्या काळाचो 500 आयतार म्हणजे प्राचिताच्या काळार आमी लगभग 30 आनी 3 दीस येदोळूच अखेर केले. पास्कांच्या फेस्ताक, पुनर्जिवनपणाच्या फेस्ताक आनी केवल 14 दीस उरल्यात, केवल 2 हप्ते उरल्यात. आमच्या पास्काचे पैण, आमच्या उतरवणेचें पैण, आमच्या पुनर्जिवनपणाचें पैण, आमच्या जिविताचें बदलावणेचें पैण आनी व्हडा वेगान व्हडा उमेदीन आमी करची गरज आसा. आमी त्या पंथाक पावो जाय आनी आमच्या जिविताची उतरवणी जाय जाय. तर आमचो वेळ सम्या सवे आमी करया, स्तुती करया सम्याची. बोपूय सक्रामेंतल्या जेजूची स्तुती आमी करया. आमचो ध्येय, आमचो शेवट आमी विसरूंक नजो. आमचें मन आनी आमचें काळीज आनी आमचो आत्मो, आमची दिश्ट संपूर्ण तरान सम्यात केंद्रीकृत आसा जाय. स्तुती कर सम्याची, धन्या देवाची. म्हणल्यार तें गीत गावया आमच्या कांताराच्या बुकांत H45 ऑन पेज नंबर 94, 9 आनी 4, 9 and 4.
स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची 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 देवाच्या मुका थाळयो पेटा हात बारा भोडा संतोषा खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखा ताळ्यो पेटा हातू बारा घोडा संतोषा प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या राया गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मौना तुमची पवित करा देवाच्या मना काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मौना तुमची पवित करा देवाच्या माना लागी सरा उर्बीन तुम्ही बापाच्या सेवे उर्जित करा देणे तुमची सर्गीच्या राजा सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे उर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची सरा गीता गायना दुबळी ग्रेस्त एक वळ जोडा जेजूच्या नामा लाना होडा मोकार सरा गीता गायना दुबळी ग्रेस एक फूट जोडा जेजूच्या नावा सर्व आम्ही स्तुती करूया भोडा दाबाचा जीवित आमचे नंदन करूया मोठ्या संतोषा सर्व आम्ही स्तुती करूया भोडा दाबाचा जीवित आमचे नंदन करूया मोठ्या संतोषा स्वर्ग सौम्याची धन्या देवाची स्वर्ग रायाची रायाच्या रायाची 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 रायाच्या रायाची रायाच्या रायाची आशीर्वाद कर देवा बेसाव कर देवा गोड कर देवा बरें कर देवा काम नातल्या काम पाव कर देवा भुरग्यांचे देणे नातल्या भुरग्यांचे देणे पाव कर देवा आज सबार जणांची सर्जरी आसा ती सर्जरी ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन दी देवा चिकित्सा बऱ्या तरान जावन दी देवा आस्पत्रेंत असले हरी एकले गुण जावन तांच्या घरा फाटी वचून तुमी हरी एकल्या प्रमोशन मेळोवन दी दुसऱ्या गांवांत वचून आशिल्ल्यान ते सारखे जावन दी हालेलुया
आज प्राचिताच्या काळाचो 500 आयतार. ह्या आयताराच्या लितुर्जीची वाचपां आमी नियाळ करया. आयच्या मिसाच्या बलिदानाचें पयलें वाचप जावन आसा झेरेमाया प्रवादीच्या बुकांत 30 आनी 1 वस्वरांत 30 आनी 1 वळी तावन 30 आनी 4 वळ पर्यंत. प्रॉफेट झेरेमाया चॅप्टर 31 वर्सेस 31 to 34. येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडले त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या परी न्हय, कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवूच तांचो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. उलयता तो सर्वेस्पर, ते दीस पावतस इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो. उलयता सर्वेस्पर, हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो, तांच्या काळजांचेर तें बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, कित्याक तीं सगळीं म्हाका वळखतलीं, ल्हानांत थावन व्हडा पर्यंत. उलयता तो सर्वेस्पर, कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उगडास करचो ना. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भोव मोगाचें न्हू. म्हज्या आवय बापायक 8 जाणां भुरगीं, 7 जाणां भुरगीं आनी हांव निमाणो. आमकां गाद्या बेसायचें काम आसलें. हांव निमाणो देखून व्हडा मोगान म्हाका ल्हान व्हड केलें. ल्हान आसतना 12 वर्सां व्हड जाता पर्यंत म्हाका कामूच दिवना. पूण जेन्ना घरा म्हाका काम करी जाय पडलें, कित्याक म्हजे भाव म्हजी आवय बापूय म्हज्या घरांत व्हडली माय आसली, ती जायतीं काम करतालीं. गाद्या बेसायचें घर आमकां 4 रेडे आसले आनी जायतीं गोरवां आसलीं आनी जायतें काम लगभग 7 एकरे जाग्यार आमकां गादे बेसाय आसली आनी जायते रान आनी पाड आसली. जायतें काम आसलें. पालो कानाडचें, कोली आरोवचें, रेड्यांक चरोवचें, गोरवां चरोवचें, गोरवांक रेड्यांक जाय आसलें खाण हाडचें, तांकां जाय आसलें बरो तरनो पालो हाडचो आनी गादे कसचे, बिवोमचें, नेज ती बुड्डूंची आनी उपरांत कोसून तें लावचें आनी उपरांत लुवचें, भात बडोवचें, जायतीं कामां गाद्या बेसायच्या घरांत तुमी चिंतीत. आनी सुरवेर म्हाका काम दिता आसतना हांव चिंतलो, हें काम कित्याक आनी काम कित्याक करीसी. आनी ताचे उपरांत म्हाका काम जाल्या उपरांत इस्काला कितें धरतलें. हांव चिंतलो कित्याक इस्काला वेचें म्हणून. सुरवेर म्हाका तें माग्गी शिकोवंकूच नाका, कित्याक तें माग्गी परतून परतून रिपीट करीत जाय. पूण म्हाका न्हू म्हज्या काळजांत एक उमेद आयली, ही माग्गी बरी करून शिका जाय म्हणून. मास्टरान 1-2 पटी बरय, 1-2 पटी वाच म्हळ्यार हांवें सर्तीक वाचून सुरू केलें. मात न्ही हांवें केवल 20 म्हणसर माग्गी आसता, टेबल्स टेल 20. हांवें 100, 200, 1000 पर्यंत हांवें माग्गी हें टेबल्स शिकोवन सुरू केलीं. म्हळ्यार 239 into 1, 239, 239 into 2 म्हळ्यार अशें हांवें शिकोवन सुरू केलें. आनी एक फावटी म्हाका हे माग्गी लेक्का म्हज्या मतींत रिगली. उपरांत म्हाका लेक्का भोव सलीस जालें. म्हाका आतां खंयचेंय एक लेक्का सांगल्या तक्षण म्हाका ताजें एन्सर सोल्युशन म्हाका तक्षण समजता, कित्याक तें म्हज्या काळजा मनांत रिगलें. एक लेक्काचो ह्या मॅथमॅटिक्साचो मोग म्हज्या काळजांत उपजालो आनी हांव समजलो ताचो अर्थ कितें, मॅथमॅटिक्साचें सिक्रेट्स कितें, खूट कितें म्हण हांव समजलो. म्हज्या कामा विशयांत थोडे फावटी म्हाका समजूंकूच ना. एक फावटी जायतें काम आसलें आनी सांज जावन येता आसतना हांवें सांगलें काम रावय आमी या घरा. पूण हांवें म्हज्या डॅडीक बाब म्हणचें आसलें. बाब म्हणलो ना ना आमी सगळें करनच या. जायतो वेळ जालो, सांज जाली, काळोख जाता पर्यंत काम केलें. काम करून पुरो जालें. घरा जेवण सय तयार करून मागीर जेवण तयार केलें. पूण रातीक विशेश पावस आयिल्लो. शेजारच्यांच्या सगळ्यांचें भात आनी सगळें भिजोवन तांकां नस जालो. आमचें तरी भात घरा भितर पडलेलें. दुसऱ्या दिसा म्हज्या बाबान सांगता आसतना काल आमी वेळ करून गळाय करून काम करिनातल्यान जाल्यार सगळें नश्ट जाता आसलें. आनी एक वर्सा पावस नातना दुकोळ म्हणल्यार बरी जाल्लो. त्या हांव ल्हान आसतना एक पटी आमी आदल्या वर्सा बरें बेडें जाल्ल्यान आमकां खावंक जेवंक तितलें उणें पडोंक ना. आमी कस काडल्यान आमकां बरेंपण लाभलें.
एक फावटी म्हाका उडास आसा म्हज्या बाबा कडेन हांवें अशें सांगिल्लें जावन आसा, हांवें तुका दुखयल्यार म्हाका बक्षी म्हणून. त्या वेळार म्हज्या बाबान म्हाका सांगिल्लें, पुता कितें आसा बक्षूंक, जें कितें हांवें तुका सांगलां, तुज्या करना काम करयलां, सगळें तुज्या मोगान आनी कुटुंबाच्या मोगान. पळय मोगाचें न्हू, एका बापायक आवयक व्हरतो मोग आसा आमचो, मास्टरांक टिचरांक आमचो मोग आसता. आमच्या जिवितांत कितें जरी शिकोवंक, आमच्या जिवितांत आमी बदलोवंक, संवसारी मनशां मोगाचें न्हू पाशार जावन वेतात. म्हजो बाप सरला आतां, मरण पावला, देवा लागीं गेल्या, म्हजी आवय सरल्या, म्हजी व्हडली मांय सरल्या, म्हजो एक मालगडो भावूय सरला. पण मोगाचें न्हू, देव सासनाक आसा जिवो. आमच्या जिवितांत तो आमकां शिकयता, कश्ट काडीचें, वावंट काडीचें, मिनत काडीचें, आमच्या साल्वासांव आमी जोण घेचें. देखून देव ह्या संवसारांत आसतना आमकां कश्टांच्या, पिडेशिडेच्या, समस्यांच्या सागरांतल्यान पाशार करता. ताचो अर्थ न्ही देव म्हजो मोग करिना, सासनीक मोगान हांव तुमचो मोग करता म्हणटा. सर्वेस्पोर देव जेराम्या प्रवादीच्या बुकांत 30 आनी 1 अवसरांत 3ऱ्या वळीर, आनी त्याच अवसरांत थंयसर 30 आनी 1 वळीर तावन देवाचें उतर आज आमी आयकलें. आमच्या लागीं देव एक नवो खरार करता, आनी तो खरार आमच्या काळजांत तो बरोवंक येता. कशें एक मॅथमॅटिक्स म्हजें एक वांटो जालो म्हज्या जिविताचो, आनी हांवें शिकची प्रयत्न करची गरज ना, म्हाका सलीस जाता. त्या रितीन देवाचे उपादेश, देवाचें उतर, देवाचो संदेश म्हज्या काळजांत रमल्या वेळार देवाच्या उतरां प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव मांडून हाडल्या वेळार सर्गींच्या बापाच्या त्या वर्ता शेवटांतय, पुनर्जीवनपणाच्या शेवटांतय आमचें जिवीत सलिसायेन उतरवणी घेता. तर मोगाचें न्हू, ह्या पयल्या वाचपाचो संदेश आमच्या मतीक आमी घेवया, दोळे आमी धांपया. देवा तूं कितलो म्हजो मोग करताय, म्हज्या लागीं करार कर न, तुजीं उतरां म्हज्या काळजांत दवरमयताय. आनी मुखार कोणेंच म्हाका शिकोवची गरज आसची ना, बगार हांवेंच जावन व्हडा मोगान तुज्या संदेशा प्रमाणे जिवन ह्या संवसारांतल्या जिविताचे पैणाचे उतरवणी बऱ्या तरान कर, सासणेच्या जिविताक उतरवणी कर. बापा तुज्या सांगाता सासनाक जियोंक, मरियमाया संगी, सांता भक्तां संगी, आंज बडव्यां संगी, आकाशा वयल्या नखेत्रां बरी पळोवंक तूं आपयताय. त्या जिविताच्या वाटेन तूं म्हाका व्हडा उमेदीन, व्हडा वेगान तूं म्हाका मुखार सरोंक फावो कर. आमच्या कांताराच्या बुकांत आमी गावया गीत I-24. I-24 म्हजे थंय जियोच्या ये जेजू, खालतो नामान तुका, येण्यान तुका फावो जाला, सर्गींच्या सुखा. पेज नंबर 121, 121. मुझे थंयची येवच्या ये जेजू, घालतो नमान तुका, येण्यान तुज्या फावो जालो, सर्गीच्या सुखा. मुझे थंयची येवच्या ये जेजू, घालतो नमान तुका, येण्यान तुज्या फावो जालो, सर्गीच्या सुखा. तुंस म्हजो राय, तुंस म्हाका जाय, ससान पोरया, साडूक नाका जेजू तुका, आशेवन ह्या संवसारा. तुंस म्हजो राय, तुंस म्हाका जाय, ससान पोरया, साडूक नाका जेजू तुका, आशेवन ह्या संवसारा.
मुझे तैची येवच्या ये जेजू घालतो नमान तुका येण्यान तुझ्या फावो जालो सर्गीच्या सुखा वाढतोनी गिन्यान मोती तुझे पवी जावच्या मोजो कसो म्हज्या पेल्यासो मोगावे करच्या तुज वाढतोनी गिन्यान मोती तुझे परी जावच्या मोजो कसो तुझ्या पेल्यासो मोगावे करच्या मुझे तैची येवच्या ये जेजू घालतो नामान तुका येण्यान तुझ्या फावो जालो सर्गीच्या सुखा मुझे तैची येवच्या ये जेजू घालतो नामान तुका येण्यान तुझ्या फावो जालो सर्गीच्या सुखा येण्यान तुझ्या फावो जालो सर्गीच्या सुखा सर्गीच्या सुखा आयचें दुसरें वाचप जावन आसा हेब्रेकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 5:7 वळीर तावन 9 वळ पर्यंत. Hebrews chapter 5 verses 7 to 9. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सकतेल्या लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या माणकुल्या खालत्यापणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें म्हणून तो शिकलो आनी संपूर्ण हेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचें उतर पाळटेल्या समेस्तांक सासणाच्या तारणाचें कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेश्ठ याजक जावन नेमलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. म्हाकाचें न्हू एक ल्हान भुरगो आसलो. आवय लागीं तो येता आनी म्हणटा, मम्मी हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा. आवयक अजाप जाता, हो भुरगो कित्याक म्हणटा हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा म्हणटा. पुता तशें सांगचें न्ही, पुता तूं तुजें शिक. आनी आवय पुताक बरें करून शिकयता. आनी उपरांत सांजेर मागण्याचो वेळ जावन जेवणाक बसता म्हणटाना परतून पूत म्हणटा, मम्मी हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा. आवयच्या दोळ्यांनी दुखां येता. हाडे हो कित्याक मस्त्या विशयान उलयता. हाडे पुता तूं बरें करून जेव आनी उपरांत न्हिदोंक वचचें. जेवण जालें. जेवण जाता आसतना आवय आयदनां धुता. पूत वचोन न्हिदचें सोडून मम्मीक पटलून धर म्हणटा, मम्मी हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा. मम्मीक चड दोळ्यांतलीं दुखां येतात. आयदनां धुवून थंय सोडटा. उपरांत पुताक आरावन धरून पटलून धरून ताका खटल्यार घालन ताका न्हिदयता आनी म्हणटा, पुता कित्याक तूं परतून परतून म्हणटाय हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा. हांव तुज्या खातीर मरतां पुता, तुवें म्हज्या खातीर मरचें नाका. कित्याक तुवें तशें सांगलें म्हणून विचारता आसतना तो भुरगो म्हणटा, मम्मी म्हजो डॅडी म्हाका ह्या दिसांनी परतून परतून पटलून धरून म्हणटा, पुता हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा. तितल्यार आवय कुडास येता. तिच्या घोवाक म्हणजे त्या भुरग्याच्या बापायक कॅन्सर आशिल्लें
धाकटेरांनी आशा सांडलेली आनी ताणें मरणाक तयारी करूंक आसली. देखून तो भुरग्याच्या मोगान परतून परतून फुटलून धरतून ताका म्हणटालो, पुता हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा. आनी भुरग्याक एक नमणेची विचमीत जातालें, बापूय कित्याक अशें म्हणटा गी म्हणून. पूण सांगतना ताका एक विशेश अनुभव जातालो. एका रितीचो संतोश आनंद आनी एक रितीन कितें म्हण ताका समजनातलें. देखून तो मम्मीक म्हणटा, मम्मी हरी एक म्हणजे म्हजो डॅडी म्हाका पटलून धर, हांव तुज्या खातीर मरोंक तयार आसा म्हणटा आसतना म्हाका कितें बरें बगता. देखून हांवें तुकाय सांगलें, तुका सांगतना तुकाय बरें बगलें, पूण आतां तूं रडताय कित्याक मम्मी म्हणटा आसतना आवय सडनीसर ताका पटलून धरून रडोंक लागली आनी खरें म्हणाली, पुता तुवें म्हज्या खातीर या म्हज्या घोवा खातीर तुवें मरची गरज ना पुता. तुवें केवल जियेल्यार पुरो पुता, तेंच आमकां सूख. तुवें मरची गरज ना पुता, तुवें जियेल्यार पुरो. मोगाच्या न्हू देवाच्या काळजाची बोगणां थिंस. हरी एकल्यांक तो उद्देश आसून म्हणटा, पुता म्हज्या तुवें म्हज्या खातीर मरची गरज ना, तुवें जियेल्यार पुरो, हांव तुज्या खातीर मरता. मोगाच्या न्हू हांवें आनी तुवें मरोंक नजो म्हणून सर्वेस्पर देवूच मनीस जालो आनी आमच्या खातीर तो कुर्सार मेलो. मरोन तो मेल्ल्या मदें देवलो तो पुनर्जीवन जालो आनी सर्गाक तो उतरलो आनी ताचे थंय आसा मोगाच्या न्हू आमकां उतरवणी, अ जर्नी ऑफ पास ओवर. ह्या संवसारांतल्या वस्तून तावन मेकळे जावन जमया थंय एकवटून ताचे थंय आमी मरोंक जाल्यार ताचे थंय आमी पुनर्जीवन जातले. हांव सासनाक आमी जियेतले. हांव आमचें जिवीत आमच्या मरणांत अखेर जायना, बगार सासनाच्या जिविताक तें उतरता, उतरवणी जाता. आमी मरची गरज ना, बगार आमी सोम्या खातीर जियेल्या पुरो. सोम्यान कसले कस सोंसल्यात म्हणून हेचें दुसरें वाचप हेब्रेवकारां बरयल्लें पत्र आमकां सांगता. आमच्या खातीर मोगाचें न्हू थंयसर सोमी जेजू हरी एका दिसा म्हणल्या बरी सांजेर एक सुर्या सुवाते वेतलो, गुड्यार दिंबयेर पडटलो, हात वयर करून हाक बोब मान दुखां गळोवन मागोन आसलो. आनी गेत्सेमानी मळ्यांत ताणें केल्लें तें मागणें मोगाचें न्हू आमी विशेश रितीन उडास करता ह्या दिसांनी. आज करेजमाच्या काळाचो 500 आयतार, येवच्या आयतारा ताळयांचो आयतार सोमी जेजू जेरुसलेमाक वेता. थंयसर पवित्र ब्रेस्तारा दीस येवक्रिस्त घण जाल्लेंच तो वेता. थंयसर सरपडोन दुखां गळोवन म्हज्या खातीर तुज्या खातीर तो मागता आनी तो विधेयपणान देवा लागीं मागता. आमी तर मोगाच्या सोमयाचो फाटलाव करतलीं, सोमयाच्या पुनर्जीवनपणांत वांटेलीं जावंक आशितलीं. आमी कितलें धिंबयेर पडोन हात वयर कर हाक बोब मारन दुखां गळोवन मागोवंक फावो न्हय. आमचेच पासत मागोवंक फावो सगळ्या संवसारा पासत ह्या कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं कितले जाणां कश्ट येतात, कितले जाण तात्वार अनुभव करनासात, कितले जाणांक काम ना, कितले जाणांक आपल्या मोगाच्या मनशांक भेट करूंक जायना, कितले जाणांक तांणी आशिल्ल्या बरी तांचें घर बांदूंक जागो काडूंक ह्या भांय कडूंक जायना, आनी कितले जाणांक नश्ट आसा, रीण आसा, आनी कितले जाण वायटा खोटेपणां सांबाळल्यात. ह्या दिसांनी म्हाका व्हरतें दूख बगलें. एकलो पूत बापायचे आसले सगळे पयशे ताणें होगडायल्यात आनी आतां बापायक म्हणटा 10-15 लाख रुपया दी म्हणून म्हणटा. मात न्ही बापायचें घरदार विकूंक तो तयाराय करता. आवय बापायक भाव भयणी कितलें दूख जातलें. असलें एका खोटेपणान सांबाळलेलो कुटुंबाचो सांदो आसता आसतना कितल्या जाणांक कितलें दूख जाता. घरांत कोणी एकलो बेबदो जाल्यार, ड्रग एडिक्ट जाल्यार, व्यभिचारी अनिश्कळ पोसडो जाल्यार, ह्या अविस्वासपणान जियेता जाल्यार, आपलें जिवीत तसो देसवाड करता जाल्यार, शिकाना जाल्यार परिशा शिकाना, बेबदो जाता, ड्रग एडिक्ट जाता, आळशी जाता, केदाळ्या मोबायलाचेर भोंवता, राती सगळी रात न्हिदना, दिसाकच न्हिदता. हें सांगलें आयकनासतना नाका जाल्यार सांगात करता. आपलो फुडार होगडायत आसतना आवय बापाय जावचें तें दूख. हें सगळीं दुखां सोमी जेजू आपणाची खर हाक बोब मारन थंयसर मागणें करनासा. मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. सोम्या जेजूचें तें दूख आमी नियाळ करया आनी आमचें दूख सोम्या जेजूच्या दुखांक आमी मेळोवया आनी आमी गावया तें गीत जेजू ये म्हज्या काळजान. I-32 on page number 126. I-32 page number 126. 126. जेजू ये मोज्या अत्र्या,
जेजू ये म्हज्या मनांत जेजू ये म्हज्या जिवितांत जेजू ये म्हज्या काळजांत जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत जेजू ये म्हज्या मनांत जेजू ये म्हज्या जिवितांत काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता जेजू ये म्हज्या चिंतनांत जेजू ये म्हज्या सपनांत जेजू ये म्हज्या करणे जेजू ये म्हज्या जिणे जेजू ये म्हज्या चिंतनांत जेजू ये म्हज्या सपनांत जेजू ये म्हज्या करणे जेजू ये म्हज्या जिणे काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या पिडेशिरे जेजू ये म्हज्या संकश्टांत जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या पिडेशिरे जेजू ये म्हज्या संकश्टांत काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता मोगाच्यानो सर कश्टतनाचे कश्ट आमचे कर्ण घेवन सोम्या लागीं आमी रडोन मागया रेश्मा म्हणले भयण गर्भेस्तीन जावन आसा ह्या दिसांनी थोडे समस्या आसा आमी मागया सुरक्षीत तरान गर्भेस्तिणीचे दीस अखेर कर सुरक्षीत रितीन बऱ्या भलायकेच्या भुरग्याक बाळान जावच्या खातीर त्या गर्भेस्तिणी खातीर मागता आसतना सर गर्भेस्तिणी पासून आमी मागया आनी सबार जाणां गर्भेस्तिणी जावंक आशेतात काजरी जिवितांत भुरग्याच्या देण्या खातीर तांच्या खातीर आमी मागया सुमया जेजू तांकां वेळार एक भुरग्यांचे देणे फावो कर वय गर्भेस्तीन जावच्या काजारी स्त्रियांक आसले अडकळी सगळे पयस कर भुरग्याच्या देण्या खातीर दीस आनी रात मागोवन ती कंगाल जाल्यान त्या सर्गो बायलांचेर आशिर्वाद घाल सुमया जेजू तुंच तुज्या आवयच्या गर्भांत मरयेच्या गर्भांत एक गर्भ जालो सर स्त्रियांचेर आशिर्वाद घाल आनी सबार स्त्रियांक भयण्यांक आवयांक रक्तस्रावाचे समस्या आसात फायब्रॉइड्स आसात गर्भांत ट्युमर्स आसात सिस्ट आसा गर्भाचे समस्या आसात ब्रेस्टाचे समस्या आसात सिस्ट आनी ट्युमर समया जेजू त्या सर पिडेत हांव तांकां निवार कॅन्सर पिडेत हांव निवार हरी एकल्यांक सबार जाणांक जिरवणाचे समस्ये गॅस्ट्रायटीस एसिडिटी
अल्सर्स जाल्यार लिव्हराचे समस्या आसा, लिव्हर फेल जाला, पॅंक्रियाटीक समस्या आसात, कॉलॉन कॅन्सर आसा, पायल्स आसा. समया जेजू तूं सर संगती गूण करूंक शकताय. तुजी दैवीक सगत जाण सर पिडेस्तांक गूण कर. दंपराकांटी अस्क जाल्यांचे दंपराकांटी ते बळवंत कर. किडनी फेल जाल्ले सबार जाणां आसात, किडनीचे समस्या आसात. तांच्या पासून मागता हांव लॅन्सी म्हणल्या भावाक किडनीचे समस्या आसात. वय हिल्डा म्हणल्या भयणीक गर्भांत ट्युमर आसा, ऑपरेशन करूंक सयत जायना म्हणा डॉक्टरान. समया जेजू तांची काया कर, खाकोत कर समया जेजू. आनी आज ऑपरेशन जावचें आसा जीन म्हणल्या भयणीची. हांगासर सबार पडी रेते आयला, क्विलानांत रावतले आतां ट्रिवेंड्रमांत आसा. ते जिनाची सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर म्हाका. मेलेशा म्हणल्या एका भयणीची काजाराची तयाराय जावन आसा. वय सारको जागो तें हॉल इगर्ज सारकें वेळार मेळाशें. आनी काजारा कसली अडकळ जाय. सबार जाणांची काजार आसा. समया जेजू ह्या कोरोना लॉकडावना वरवीं केदाळा काजार काजाराचें कार्य जायना कोणा, फाटीं खोडटा म्हणा भिरांत. सबार होकलो नवरो दुसऱ्या जाग्यार आसात, तांकां येवंक जायनातल्या वरी काजारां फाटीं पडोन आसा. थोडे सैरीक तुटल्यो. समया जेजू तांची दया कर, वेळार तांचे काजर जायशें कर. आनी सबार जाणां सैरीक वचता, तरणाटे चले आनी चलयो तांकां वेळार बरी सैरीक मेळोन दी. आनी कोणी घर बांदूंक आशेता वेळार तें घर बांदूंक साध्य जावन दी. पयशांची अडचणी आसा, सबार जाणांनी पयशे इन्वेस्ट केल्यात, मलायक येता चल्या त्या इन्स्टिट्युशनांत, ते तांकां फाटीं मेळोन दी. साहित्य जाणांचे रीण दिले फाटीं मेळोन तांकां निराश जावंक सोडिनाका. समया जेजू सगळ्यांची दुखां पसून काड. समया जेजू वय बांय कडून सर करता आसतना बरें बांयत उदक मेळाशें कर. समया जेजू जाग्याक तो कंपाऊंड वॉल घालूंक आशेता. सबार जाणां दुसऱ्या गांवाक वचोंक कॅनडा या अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या न्यूझीलँड, इंग्लंड या हाँगकाँग, सिंगापूर तांचें तें नव्या जाग्या वेचें तें काम तांची ती येवजण वेळार तांकां जावं दी. समया जेजू हर एकल्याचेर आशिर्वाद घाल. शेल्डन पिरेराचेर आशिर्वाद घाल. ताका एक वेरी रिस्की सर्जरी जावची आसा, ती सर्जरी जाली जाय ती बऱ्या तरान ती ताका बरी भलायकी फाटीं मेळोन दी. समेज तांचे खस्ट समया जेजू तुज्या मुखार आमी दवरता. जेजू ये मोच्या संतोषात, जेजू ये मोच्या आनंदात, जेजू ये मोच्या कुशालकायेत, जेजू ये मोच्या हर एक मेठात, जेजू ये मोच्या संतोषात, जेजू ये मोच्या आनंदात, जेजू ये मोच्या कुशलकायेत, जेजू ये मोच्या हर एक मेठात. कर्जदारू घडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. कर्जदारू घडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. कर्जदारू घडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. हालेलुया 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 हालेलुया. संविधान सादरी दाखवा ताजे ते एकवटांची ताजे थान गुण करची सगळं तुझे ते वाळा देतली आणि तुझ्या मार्गात तान पायांपर्यंत गुण करतली. हर एक अलर्जी, स्किन अलर्जी, हर एक असकत काय तुझी पैसरतली. तुका माहितले बोळ आणि सगळं तुझ्या जीविताचे हर एक घर सुचून समयात एक जावन घे. समयाच्या एकवटांची, समयाच्या काळजांची, समयाच्या वेगेंची, समयाच्या उस्क्यारची. हालेलुया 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 हालेलुया. आयच्या आयतार असो वांजेल जावन आसा. सांजू आमचो वांजेल आवस्वर 12 20व्या बळीर तावन 33व्या बळ पर्यंत. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 12 वर्सेस 20 to 32. आराधनाक म्हण परबेक आयलेल्या मदले थोडे ग्रीक आसले. तांणी गॅलिलियाच्या बेथसायदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारलें, सायबा आमकां जेजूक पळयचें म्हण आशा. फिलिपान येवन हें आंद्रे कळयलें आनी दोगांयनी वचोन हें जेजूक सांगलें. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, मनशा पुतान महिमा भक्ती घडी आतां आयल्या
सतस हांव तुमकां सांगता, गोवांचो कण मातयेन पडोन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता, तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या संत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणयेक सांबाळटा. कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. म्हजें काळीज आतां भिरांतीन भरलां आनी हांव कितें म्हणो, बापा हे घडयेंतलो म्हाका निवार म्हण तुज्या लागीं म्हणोंगी, पूण हें सर सोंसी जाय म्हणून हांव ह्या घडयेक आयलां. बापा म्हजें नांव महिमे भरीत कर. तेन्ना अंतराळांत हांव एक ताळो आयलो, हांवें तें महिमे भरीत केलां. परत्यांनी हांव तें महिमे भरीत करतलो. थंय जमा जाल्लो लोक ताळो आयकून गडगडो जालो, म्हणालो देवदूत ताच्या लागीं उलयलो जाय म्हणाले हेर. पूण जेजून तांकां सांगलें, हो ताळो जाल्लो तुमचे पासत म्हजे पासत न्ही. ह्या संवसाराची झडती जावचो वेळ हो. आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार हांव सर मनशांक म्हजे थंय व्हरतलो. आपणाक कसल्या तराचें मरण भोगूंक आसा तें दाखोवन दिवच्या खातीर ताणें अशें म्हळें. सम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वार्तामान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. सम्या जेजून ही वांजेलाची उतरां उलोवच्या थोड्याच वेळा पयलें सोमी जेजू जेरुसलेमांत प्रवेश करता, जो आमच्या वांजेलांत 12व्या वसरांत आमी वाचता, म्हणजे ताळयांचो आयतार येवचो आयतार. सोमी जेजू थंयसर प्रवेश करता आसतना लोकांनी ताळयो घेवन ताका स्वागत केलो. हो जाना मनशा पुताक म्हणून तांणी स्वागत केलो. म्हणजे सोम्या जेजूचें परगट जिणी थंयसर सुफळ जाली. चड आनी चड लोकांनी जेजूक मनशापूत म्हणून स्विकार करूंक सुरू केलें. आनी आतां आमी आयकल्ल्या वांजेलांत ग्रीक सयत जेजू लागीं आयले. त्या काळार ग्रीक विशय जाणवायन भरलेले व्यक्ती आजकाल ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन, PhD आनी डबल ट्रिपल PhD शिकतले आसात. थोड्या अर्दान शिकतल्यांची चिंता आसता, शिकपा द्वारे हांव सुटका सोडवण सासणीक जिवीत जोडटलो म्हणल्यार तसलें चिंता. ग्रेकांक त्या दाळास आसलें जाणवाय म्हळ्यार ते वर्ते म्हण चिंतलें. ग्रेक जाणवाय मागतात, जुदेव खुणां मागतात. जुदेवांक जाय अजापां वेजमेतां आनी कितेंय महत् कार्यां. आनी आतां जुदेवूय जेजूक वळखोंक लागले आनी ग्रेक सयत पयसल्या गांवांत तावन जुदेयाक येवंक लागलें सोम्या जेजूक सोदून. पण ह्या घडये सोमी जेजू म्हणटा, आतां मनशा पुताक महिमा जोडची वेळ घडी आयल्या. आनी ती महिमा कसली? खुर्साचें मरण. मोगाचें न्हू, ग्रेकांक तें समजना, तें एक पिशेपण. जुदेवांक तें समजना, तें एक पिशेपण. पण सोमी जेजू सगळ्या मनशा गोळा खातीर गेत्सेमानी मळ्यांत रडोन मागोन रगत घामेवन आनी उपरांत जरबातांचे मार खावन माथ्यार कांठ्याचो मुकुट घेवन कालवार पर्वत चडटा. देवाची खुशी. गोवांचो खण मातयेन पडल्या करीत तो एकोडोच उरता. तो पडोन मरत जाल्यार तो किर्लाता, वाडटा आनी यथेश्ट फळ दिता. आमी मोगाच्यान खंडीत जावन मरची गरज ना, कित्याक सोमी जेजू आमा सोमिस्तां खातीर मेला. आमी ताचे थंय एक जाल्यार पुरो, आमी आमच्या पातकाक मेल्यार पुरो, ताचे थंय पुनर्जिवानपणांत आमी वांटेली जातल्या. तर मोगाच्यान एक घडीभर आमी दोळे धांपया. सोम्या जेजूच्या पाशांवाचो हप्तो लागीं पावता आसतना आमच्या जिविताचे पाशांव आमी कित्याक भियान, गरगोन, आपादयरान, पुरपुरोन म्हणल्यार बरी आमी सोंसता. व्हडा मोगान सोसूंक आमी तयार जावया. सोमी जेजू म्हणटा, भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा, मुखार तूं सर. तुज्या जिविताचे कश्ट कांयच न्ही. थोड्याच दिसांचे, थोड्याच घडयांचे ते मोगान ते सोस. हांवें ते सोंसले आनी आज सोसूंक हांव तुका कृपा दितां. तुजे कश्ट, तुजे संकश्ट म्हज्या कश्टांक समर्पण दी. ते साल्वासांवाचे कश्ट जातले, सासणीक जिविताचे जामिनी जातले. आयकुया सोम्या जेजूचीं उतरां आमच्या काळजांत. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. भियेनाका
सोड कोणूच नासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदीस सांसोना हांव केदीस सांसोना केदीस सणसोना केदीस सणसोना मोगाच्या नामी ती घालया समी जेजूचे आशीर्वाद आमी सोडया समी जेजू म्हणटा हांव तुमकां साणिसोना हांव तुमकां सोण घालसोना भिये नाका तूं आसाय म्हज्या पांयान तळा समी जेजूचे कश्ट नियाळूंक आमी मुखार सरया पाशांवाचो हप्तो लागीं जाता आसतना चड आनी चड समी जेजूक सांगात दिवया आमचे कश्ट समी जेजूक ह्या खुर्साच्या कश्टां समर्पण दिवया आमचे कश्ट साल्वासांवाचे कश्ट जावं दी देवाच्या खुशा प्रमाणे व्हडा मोगान सोसूंक तसो आमकां कृपा दितलो प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासना आमेन.